Santosan berullasan Somya तुझे समोर आल्याव बलिदान घालत्या काळजात दुनिया तुका भेटयता भविस्तानान आमकां नवें रसन केला भविसाबेन आमकां नवें बेसांव दिला तुज्या उपकाराक अर्गां पातयता तुजी दया आमचे देव म्हूण मागता उताराय कोंकत रेखता जीण तुज्या आमी बागेता संतोसा उल्हासान सोम्या तुजे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजात दुनिया तुका भेटयता मीस मुर्दोमांच्या तेसवा पसत तशेंच सर फिरस्कसकरांच्या तेसवा पसत भेटूंची जावन आसा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आज आमचो पात्रोन भगवंत पियूस दाव्याची परब चलयता आमच्या पिरगजेचो पात्रोन जावन ताचे मरिफात आमकां जायतीं कुरपेदेणी लाभल्यांत ताचे विनतेन आमची फिरगज सर्व रितीन उदरगतेक पावल्या आज ह्या आमच्या पात्रोन संताचो उडास काडून देवाक आमी अर्गां दिताना ह्या आमच्या पात्रोनान आपल्या जिवितांत जियेल्ल्या उद्देशाचो आनी ध्येयाचो उडास दवरून आमी त्याच ध्येया खातीर आमचें जिवीत मुंदरून व्हरूंक आनी अशें सुमेच्या कुरपे देण्यांक पात्र जावंक आमकां फावो कर म्हणून सुमे लागीं आमी मागया फावो ते पर्यंत बलिदान आमी भेटोवचे पसत आमचीं पातकां वळखून घेवया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो
महिमा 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 देवा उंचगी आणि शांती त्याच्या ईशान संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या दोन वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. बापा सर्व वस्तूंच्या दनिया ख्रिस्ती भावार्थ आपोट सांभाळून आणि ख्रिस्ता सवे सगळो संसार नव सरून एकठांव भगवन पियसाक तुझ्या श्रेष्ठ गवळ्याक तुवें सर्गींचे जाणवायेन आनी गवळीक धैर्यान भरलोय. ताच्या उपादेशांनी देखी प्रमाणे चलोवन आमी आमचो ख्रिस्ती भावार्थ थीर सांबाळूंक आनी ह्या भावार्था प्रमाणे संसाराच्या रुपांतरा खातीर वावरूंक आमकां उर्बेवंत कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परसो आत्मो मुजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक पापसल्ल्या काळजांच्यांक बरी करूंक कैद्यांक सुटका आनी बंदेंत आसलेल्यांक मुक्ती परगट करूंक सर्वेस्पराचें कृपेचें वरस आनी आमच्या देवान फारीकपण घेवचो दीस परगट करूंक रुदान करतल्यांक बुजोवंक सियोनांत रुदान करतल्यांक संतोश दिवंक तांकां गोबरा बदला मुकुट दिवंक रुदानाचे मुस्तायके बदला संतोशाचें तेल दिवंक निराशे बदला स्तुतेचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें. आपले तुझी खुशी करून हांवें ता सर्वेस पोरा आपले तुझी खुशी करून
आशून सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतालो. ताणें म्हजेर बागून दिश्ट घाली, म्हज्या उल्या कांदिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घाला. आमच्या देवाचे कीर्तन ते. आपले तुजी खुशी करून हांवें ता सर्वे पोरा. यज्ञ आनी पेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतरां म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश पर्यार बळयो तुवें मागूंक ना. तेदना अबळे हांवें तां मोडले हांवें. अबळे तुजी खुशी करून हांवें तां सर्वेस पोरा. शास्त्राच्या ग्रंथ कवळ्यान म्हजे विशीं सांगलेले आसा. देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक म्हाका संतो. तुजे दमशा म्हज्या अंतस्करणांत रोंबून आसा. अबळे तुजी खुशी करून हांवें तां सर्वेस पोरा. तुज्या सडवणेची बरी खबर व्हडले सभेन हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणाय सर्वेस पोरा. अबळे तुजी खुशी करून हांवें तां सर्वेस पोरा. अबळे तुजी खुशी करून हांवें तां सर्वेस पोरा. सर्वेस पोराचे जय हालेलुया. सर्वेस पोराचे जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस पोराचे जय हालेलुया. ख्रिस्त थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगटचे मण्यारपण आमचे ताबेन सोडून दिला. सर्वेस पोराचे जय हालेलुया. सर्वेस पोराचे जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस पोराचे जय हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता.
कवळ जेजू म्हणा लागलो, हांव बरो गवडी बकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय, आनी बकरे ताचे स्वंत न्हय देखून सुणे वागाट येता तें पळयतच तो बकऱ्यांक सोडता आनी पळण धांवता. सुणे वागाट बकऱ्यांक धरून दुस्पाटायता. कामाक रावलेलो पळता, कित्याक तो सांबाळाचो मनीस. बकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गवडी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखतां आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दितां. ह्या हिंडांत नातले हेर बकरेय म्हाका आसात, तांकांय हांवें लागीं हाडिचय. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एकच गवडी. देवाचे उतर ये. मोगाच्या भावां भयणीनो, सरसंगती क्रिस्त थंय फाटीं हाडून क्रिस्त सर्वांक सर्व जावच्याक पोतयेय घेवन तो जारी करच्यांत आमचो पात्रोन भाग्यवन पियूस तावो आपल्या गवळीक सेवेंत वावुरलेलो जावन आसा. 1835 इसवेंत जल्मोन 1858 इसवेंत याजक जावन आनी 1903 इसवेंत पवित्र सभेचो श्रेश्ठ गवळी तो जाता. 1914 इसवेंत मरण पावलेल्या ताणें श्रेश्ठ गवळी जावन पवित्र सभेच्या संकश्टांच्या वेळार समर्थ मुखेलपण दिल्लें. सर देण्याचें उगब जावन आसच्या एवकरिस्तांतय सर्वांक लागीं हाडच्याक ताची मिनत व्हरती. आपल्या साद्या आनी दुबळ्या जिविता मरिफात क्रिस्ताक तो साक्ष जालो. आमचे हे फिरगेजेचो शारती तो जावन आसता आमी ताची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरन आमच्या जिवितांती क्रिस्त सर्वांत सर्व जावचे पसत मिनत घेवची गरज. आज ताचे विनतेन आमची फिरगस आनी आमी सर फिरगसगार खरेपणी एवकरिस्तीक कुटुंब जावन जिवंक जाय अशी कृपा आमी मागया. उबी रावन आमची भवार्थीची प्रार्थना आतां करया. सर आमची त्या सवा आमी उडासा काडया आनी ह्या संदर्भार सरस्पराची काकुळत आनी दया वर्त्या मापान आमचेर देव म्हणून आमी प्रार्थुया. आमची सभा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा पवित्र सभेच्या मनियारांनी भाग्यवंत पिवस देवाची देख घेवन एवकरिस्तान भक्तीन मान करूं आनी भावार्थाक प्रेरण देव तुजी कृपा लाभय. पवित्र सभा एवकरिस्ताच्या बळान सारके वाटेन फुडें समकशें कर म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्र पासत आमी मागता. पिडेच्या वशेच्या प्रभावान आनी नैसर्गीक विकोपा वरवीं संकश्टाक वळख जाल्ल्याचो भरवसो तुमचा. राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी फौजेच्या नीज उदरगते खातीर वावुरचें ह्या मनियारांक बरें मन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. फाटल्या 61 वर्सां भावार्थी जिवितांत
तुजी कुर्पी देणी ह्या पिवस नगर फिरगतीचे तुवें बदलाय आमच्या पातोणाचे तारखेचे फेस्त संभ्रमच्या आमी बेगीन सर्व पिढीच्या वशाचे बिरांतींतले सुटून सर्वांनी ह्या मंदिरांत स्तुती भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक आमची येर्थ सवाई उडास काडून मनपुणी मागया सर्गींच्या बापा तुमचं आमचो श्रेष्ठ आणि निरंतर राखण करचो गवळी तुझ्या गवड्या पियूस दाव्याच्या परबेचो दीस आमी संभ्रमताना खरेंच तुजें उदारपण तुजी दया आनी काकुळत आमचेर देवो आनी आमी ह्या मरिफात वतीचें समाधान कुडयेत्मेची भलायकी लाबून तुका स्तुती दिवंक आमी आमकां फावो कर म्हण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्पत्वेदार त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात आपल्या मनातले महिमे आमच्या आपल्या पवित्र सभेच्या आदरात सर्वेस्पोर मानून भोव पवित्र बापा आमचें समर्पण दयेन स्विकार कर आनी भाग्यवान पियुसाचे शिकवणेक कान दिवन खरे भक्तीन जेजूचे भेटवणेंत वांटो घेवंक आनी त्याच जेजूची कूड आनी रगत फावो त्या मानान आनी मोगान सेवंक आमकां करपा दी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरानी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पियूस तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धैर्य दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता
ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. पावरताचो गोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां हो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तां पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुख्खमळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगाती, भगेवन जुजे तिचो पती, भगेवन धमदुतां, भगेवन पियूस दावो आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता
तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेतार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुडोणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणीन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडोणरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आंकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदम दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. समेची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काढले आमची काबूल कर. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काढले आमची काबूल कर. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोव ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. दिखाण सर्गींचे पोषण पीक जिणयेचे दैवीक नाता प्रमोगान गावचे ही सोम्या देणे तुझे. जिविता सोडून तुमकां हांव दिता सासनीक जिविताक तुमकां हांव आपयता. जिवी
तुमकां हांव दितां सासणेक जिविताक तुमकां हांव आपयतां घेया खाया अमर्जया सेर्गीचे मानाक दादोसया सुम्या बिखान सेर्गीचे पोषणात्मिक जिणयेचे दैवीक नातांकां मोगान गावचे ती सोम्या देणे तुजे मोगाचो उपादेश तुमकां हांव दितां सेवेचो संदेश पसारो हांव धाडटां मोगाचो उपादेश तुमकां हांव दितां सेवेचो संदेश पसारो हांव धाडटां येया घेया सर्गी दया लाना बावडाक म्हज्या आदाजया सुम्या दिखान सर्गीचे पोषणात्मिक जिणयेचे दैवीक नातांकां मोगान गावचे हे सोम्या देणे तुजे Jesu, hoglap Jesu, dinwasun hasun gaita. Vandan Jesu, stuti Jesu, आता आदि सर्वदा. मुख्या रूपान मुझ्या काळजांत आयलाय सोम्या अर्गा तुका पवित्र रक्तान म्हाका मोसलाय धन्या होगला तुका अर्गा जेजू होगलाप जेजू दिनवासून हसून गायता वंदन जेजू स्तुती जेजू आता आणि सर्वदा. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमचो दिसपट्टो ग्रास करून घेवन पिवसान क्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली. ह्या पवित्र सभेच्या जागृत आनी उर्बेवंत गवड्याचो दिनवाची काळजान उडास करून तुज्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या पोशणा वरवीं आमचो भावार्थ थीर जावं आनी आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान एकवटून रावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाळ फिरगजकारांनो, विक्षकांनो, तुमकां समेस्तांक आमचो पात्रोन भाग्यवन पियूस दावेच्या फेस्ताची शुभाशयी पाठयता. आमच्या पात्रोनाचे विनतेन सर पिडेशिडेंतले वायटा विघ्नांतले देव आमकां राखो म्हूण मागता. फेस्ताच्या नवेनाक आनी आज फेस्ताच्या संभ्रमाक भक्तीन आनी उर्बेन भाग घेवंक आमकां आसक्त आसली तरी तें साध्य जावंक ना. पूण अमोरीस टी व्ही मुखांतर यूट्यूबार दिसपट्टे मीस आनी नोवेनाचो प्रसार केल्ल्या
मेलविन मनोज रोड्रिगसाक हांव देव बरें करूं म्हणटा फेस्ताच्या मिसाक मुर्दम तेसावां दिल्ल्यांक आनी विविध रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं. आमी आतां आमच्या फर्गस कुटुंबाचे मागणे सांगाता म्हणया. सर्गीच्या बापा, आमी पियूस नगर फेर्गजीची देव परसा उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान तुका वंदिता आनी अर्गां दिता. फाटल्या 7 आनी 1 वर्सां तावन तुवें आमकां राखलाय, सांबाळलाय, भवार्थाच्या वाटेन चलयलाय आनी तुजी कुरपे बेसांवां उदंड बापान वतल्याय. ह्या सर तेण्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. पूण आमी आमच्या स्वार्थपणान आदारलेल्या पातकां वरवीं कुटुंबां मदें आनी कुटुंबांनी ना समाधान आनी मनाभेद उपजोवंक कारण जाल्ल्या आमच्या वायट संवयांनी तुका खरी साक्ष दिवंक सलवल्या. ह्या खातीर पक्षणे मागता. भगवान पियुसा आमच्या पात्रोना आमकां क्रिस्ताची खरी वळख दाखय, भावार्थाचें देणें लाभय, एवकरिस्ताचो मोग आमकां शिकय, संवसारी दबाज्यांक आनी वस्तूंक लबनासतना जिवंक आमकां शिकय. भावार्थाच्या संगतीनी उर्बा आमचे थंय उपजाशी कर, सताक साक्ष दिवंक आनी कस सोसूंक धैर्य, बळ आनी कृपा आमकां क्रिस्ता मरिफात पाटय. मोगाळा समिया आमची खालती मागणी तुजे मुखार दवरता. वो तुजी दाराळ आशिर्वादां आमच्या विगार बापांचेर, धार्मीक भावां भयणींचेर, मालगड्यांचेर, आवय बापायंचेर, युवजणांचेर आनी भुरग्यांचेर, परगांवान वावुरच्या आनी जिवच्या सर आमच्या कुटुंबाच्या साद्यांक राख आनी सांबाळ. आमच्या फेर्गजेंतल्या सर पिडेस्तांक, कश्टतेल्यांक आनी प्रायस्तांक बरी भलायकी आनी बुजावण लाभय. सरल्ल्या फेर्गस कुटुंबाच्या साद्यांक सासणाचो विशेव लाभय. आमच्या फेर्गस कुटुंबांतावन देवा पवणे लाभलेल्यांक तांच्या मिसावांत उरपा, संतोश आनी दादोसकाय लाभय. चड आनी चड देवा पवणी आमच्या कुटुंबांनी फुलोवन दीत. हे पवित्रत्म्या राख आमकां सर पिडेंतले, अनवारांतले, गडगड्या जगलण्यांतले, उज्या उदकांतले, वाऱ्या वादळांतले, दुबाव हेरेसींतले, खोट्या वायट संवयांतले, दुस्मानाच्या आनी सैतानाच्या पासांतले सदांच आमी तुज्या मोगांत आनी भावार्थांत वाड अशें कर. आमचे जिणयेंत मोगान, एककोटान आनी समाधानेन जियेशें कर. तुका साक्ष दिवन जियोंक बळ, धैर्य आनी घटाय दी. अशें सर्गीच्या राजान सासणाक सुख भोगूंक आमकां फावो कर. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पोतवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुझी लालेता कृपा लाभय माता. ते घेऊन तुझी सरता येवकरिस्ताचो वडमो केलो. ताची वडवीक संवसार पसारलो. ल्हानपण येसेविच्या भागवत तो दिलो. पापाक येवकरिस्ताचो परतून आवडलो. सांते येवस दाव्या पात्रोन आमच्या
क्रिस्तात येवंक आशिल्लो सदांच ताचे उर्बेर वावुरलो दुबळ्या धाकट्याच्या गरजांनी पावलो क्रिस्ता वाटेन चलोवंक आमकां धैर्यान भरलो सांतियो जावया पात्रोर आमच्या नमन तुका आमी करता उपकारा गरगा दिता वचत तुजी लागीता कृपा लागय मागता देखेर तुजी सत्ता मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मोरये आशीर्वाद दिव आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद भगवंती साव्या आमा पासून विनती कर भगवंत कुसाचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे